Deuteronomy chapter 15 verse 6, सरसपोर तुजो देव आपणे तुका बसयल्ल्या प्रमाणे तुजेर आशिर्वाद घालतलो. Isaiah chapter 59 verse 1, पळया, सरसपोराचो हात ताराण करूंक शकना म्हणये तितलो मोटवो न्हय, ताचे कान आयकूंक शकनात म्हणये तितले बेरे न्हय. John chapter 14 verse 14, तुमी कितें म्हजे नांवी मागतात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. Deuteronomy chapter 15 verse 6, सरसपोर तुजो देव आपणे तुका बसयलेल्या प्रमाणे तुजेर आशिर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्राक तूं रीण दितलोय, पूण तूं कोणाय कडचें रीण घेवचो नाय. जायत्या राष्ट्राचेर तूं अधिकार चलयतलोय, पूण तुजेर ती अधिकार चलोवची ना. Joel chapter 2 verse 12, सरसपोर म्हणटा, उपास करून, रुदान करून, हास्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुज्या काळजान आतां तरी म्हजे सरशीन परतून येया. Joel chapter 2 verse 13, तुमची काळजां पिंदा न्हय तुमची वासरां. सरसपोर तुमच्या देवाशी परतून येया, कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार, सोंसणीक आनी दयेन भरलेलो आनी केस्त लावचे विशीं तो सुरसुरता.